Christmas. Who shall bear it now the love? Merry Christmas. Merry Christmas. Who shall cheer for Lian Fula? So close, so sad. Zala Kusha. Kiri Neke to the love. Natala Chandisa. So please, I to share not. I'm with boy now. So Kashila. Merry Christmas, Merry Christmas, who shall bury Natal? Merry Christmas, Merry Christmas, who shall cheer for Lian Fula? So close, so sad, Zala Kusha, Kiri Neke to the love. Natal Chandisa, so please, I to share not. I'm with boy now, so Kashila. लुकाचे शुभवर्तमान. एलिझाबेथ पोरसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दोया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजा सामारी आनी सोयरी धायरी तिका परबी दिवंक लागली. आठव्या दिसा बालकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा पोरमणे झाकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें, ना ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणी ताका सांगलें, तुज्या घरांत ह्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक ताणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचेर बरयलें ताचें नांव जुवांव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें थोंड उकडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुद्याच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोवें आसलो. देवाचें उतर हें.